देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक आयचे शुभ वार्तेंच समाजांत पयस केल्ल्या एका खोडकाराक आमी पळयता आनी तो धैर्यान जेजू मुखार येता आनी आपणा थंय आसलेलो गूंड भावार्थ आनी जेजू थंय आसची तीर पातयेनी उसारता. तुवें कुशी वेल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता म्हणून तो विनाती करता. समाजांत पयस लोकांचो सळावळना पातकी अशुद्ध म्हणून लेखता शिराब पडलेले असलेल्या निरासपणान आसलेल्या ह्या कोडकाराची परिस्थिती आज आमी पळयता. आनी हो कोडकार जेजू लागीं विनाती करता, तूं खुशी आसल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता. आनी जेजू ताका नितळ करता. जेजू म्हणटा म्हाका खुशी आसा आनी नितळ जा आनी तो नितळ जाता मोगाच्या भाव भयणीनो. आनी सगळ्यांनींतल्यान ही बरी खबर तो परगट करीत येता कोडकार. जर तर आत्मीक रितीन आमी जर पळयल्यार आमी ह्या कोडकारा बरी आसा. आमी समाजांत भायर राव खंडीत जावन, पूण देवाच्या राजांत आमी भायर आसा. असल्या परिस्थितीक कारण कितें म्हळ्यार आमचो बेविश्वास. तरी देवाच्या उतराची समजण येना. म्हळ्यार क्रिस्ताक आमी स्विकार करूना म्हूण जालें. क्रिस्ताक जर तर हांवें स्विकार केलें तर हांव क्रिस्ता बरी जाता. क्रिस्ताक जर हांवें स्विकार केला जाल्यार हांव क्रिस्ता बरी जाता. क्रिस्ताचें अनुरूप म्हजे थंय येता आनी क्रिस्ताचें मोन म्हजे थंय जाता. ह्या क्रिस्ताक स्विकार करचें मस्त गरज आसा मोगाच्या भाव भयणीनो. क्रिस्ताक स्विकार करूंक गूंड भावार्था रिफात आमी स्विकार करूंक जाता. जेजू तो सांगता एका ल्हान सासवाच्या कानांत तो भावार्थ तुका आसल्यार पुरो म्हणून जायते कडेन शुभ वार्तेंत तो सांगता. हे मस्त गरजेचें की हो भावार्थ खंय थावन येता. हो भावार्थ खंय थावन येता. आज आमकां भावार्थाची गरज आसा. हो भावार्थ येता चड आनी चड क्रिस्ताक आमी नियाळ केल्ले बरी. नियाळ केल्ले वरवीं. जेजू क्रिस्ताचे जनान यातन मोरान पुना जिवंतपण हांव चड आनी चड नियाळ करतना हो भावार्थ उत्पन्न जाता. क्रिस्ताक परगट केल्ले निमती कुर्सार मेल्ल्या क्रिस्ताक जय ते परगट केल्ले निमती हो संदेश आयकूंक मेळटा आनी आमचे थंय भावार्थ उत्पन्न जाता. पूण दुबावंक नजो हें मस्त गरजेचें जावन आसा. आनी देवाक पळोवंक जावचें केवल भावार्थामरी पात्र मात्र कोणायकी देवाक पळोवंक जायना. क्रिस्ताक हांव नियाळ करतना नवो भरवोसो म्हजे थंय येता. पयलें जावन उडास दोरीचें क्रिस्ताक चड आनी हांव चड नियाळ करतना म्हजे थंय भरवोस भावार्थ येता आनी भावार्था मरिफात नवो भरवोसो म्हजे थंय उब जाता. आनी हो भरवोसो पयल्या रितीन म्हजे थंय आसली खंत बेजाराय म्हजी पयस करता. म्हजे थंय आसलें निरासपण म्हजे थंय पयस करता. हांव देवाचो भुरगो म्हणलें म्हाका समजणी दिता. आनी म्हजे थंय देवाच्या नितीवंतपणा विशयांत देवाचें नितीवंतपण कितें म्हणलें म्हाका समजता. आनी हांव देवाच्या मुखार उबें रावंक नितीवंत जालां. हो एक भरवोसो मोगाच्या भाव भयणीनो. आनी हें नितीवंतपण सगळ्यांकी आयच्या कोडकाराक तुमी पळयता तो नितळ जाल्ले तो सगळ्या समाजींत सगळ्या गांवांनी वचून तो अ, ती परगट करता. आनी मोगाच्या भाव भयणीनो देवाचें हें नितीवंतपण तूं जाणा जाल्यार क्रिस्ताक तूं केदाळा वळखताय तें देवाचें नितीवंतपण तुका मेळटा. आनी देवाचें नितीवंतपण तूं जाणा जाताना देवाचें नितीवंतपण तुका मेळटाना मोगाच्या भाव भयणीनो हे भावार्था बरोवपाक मेळचें तूं घरा रावनाय. सगळ्यांनी सांगताय. तुजें तोंड धांपूंक जायतले जण तुका प्रयत्न करता जावं पुरो पूण तुजें तोंड धांपूंक कोणायकी जायना. कित्याक म्हळ्यार हें देवान दिल्लें म्हाका नितीवंतपण धर्मार्थ हें परगट करता. कित्याक म्हळ्यार हें फुकट म्हाका मेळना. म्हज्या भावार्था बरोवपाक हें म्हाका मेळना. म्हज्या खंयच्या बऱ्या कामा वरवीं न्हय देखून हर एकल्यानी
म्हज्या दुस्मानांनी सोमेत हे देवाचें नितीवंतपण धर्मार्थ कितें मेळ्ळा तें अनुभव करीचे म्हणून तूं सगळ्या गांवांनी धांवताय. ही शुभ वार्ता परगट करताय. जेजून कितें त्या क्रुसार केलां तें तूं परगट करताय. नाजाल्यार तुका क्रिस्ताक परगट करूंक जायना मोगाच्या भाव भयणीनो. तुका मिसाक वचेत, हांगा थंय वचेत, पूण क्रिस्ताक परगट करूंक जायना. क्रिस्ताक परगट करीचे जाल्यार क्रिस्ताक जाणा जायचे तुवें. क्रिस्ताक तुवें स्विकार करीचें. स्विकार करतना मात्र तुका क्रिस्ता विशयान परगट करूंक जाता आनी तूं नितळ जाताय. आनी सर्ग राजाक योग्य जाताय. देवाचो भुरगो जाताय आनी देवाच्या भुरग्यांक मात्र त्या राजांत योग्य जाता. मागणें केल्ल्यांक न्हय. आमी सदां न्हीद मागणें करतांव. तुजी शुभ वार्ता परगट करतांव सोम्या म्हणल्यांक न्हय. बकार कोणें क्रिस्ताक स्विकार केला. कोणा थंय क्रिस्त आसा, तो देवाचो भुरगो जाला आनी देवाच्या भुरग्यांक मात्र सर्गीच्या राजाक योग्य जाता. आमेन.